गोयात कोकणी आणि मराठी अशो दोन राजभास आसात आणि राजभाषेच्या वादाचेर तोडगो काढताना रोमी कोकणी पुराय फटयले. 20व्या शतकातलो हो सगळ्यात व्हड विश्वासघात असा म्हणपाचे नामनेचे तियात्रिस्त आणि रोमी कोकणीतले लेखक टॉमझीन हांकां दिसता. दलगात कोकणी अकादमी आयोजित रोमी साहित्य आणि संस्कृती संमेलनात उलयताना टॉमझीन कार्दोस हांणी राजभाषेच्या वादाचे निर्णय घेतना रोमी लिपीक पुराय बाजूक वडयले आणि ताका लागूनच आज आमकां ही परिस्थिती आयल्या असे मत उक्तायले. राजभास कायद्यान किती म्हटले, कोंकणी शाल बी द ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ गोवा एंड मराठी शाल बी यूज फॉर ऑल ऑफिशियल पर्पजेस. हाचो अर्थ कितें, हाचो मिनींग कितें? कोंकणी शाल बी द ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ गोवा एंड मराठी शाल बी यूज फॉर ऑल ऑफिशियल पर्पजेस म्हटल्यार बारीकसाणेन नदर मारली जाल्यार दोनूय सेंटेन्सांचो अर्थ एकूच. फकत कोंकणी पहिल्या जाग्यार दवरल्या, मराठी दुसऱ्या जाग्यार हाडल्या आनी आमी तिका कोंकणी ऑफिशियल स्टेट म्हणटा, ऑफिशियल भास म्हणटा. हांव जाल्यार त्या एक्टाचेर तर बारीक नदर मारली आनी ताचेर तर नियर केलो जाल्यार गोवा गोंयांत दोन ऑफिशियल लँग्वेजीस आसा अशें म्हाका दिसता. जे आमकां ते सांगताले की मराठीक गोंयांत कसलीच सुवात ना, हे फुडाऱ्यांचे सांगप, मराठी गोंयांत कसली सुवात ना, मराठी महाराष्ट्र म्हणजे फक्त कोंकणी भास गोंयची राजभास जातली. पण याच मनशांनी कॉम्प्रोमायज केलो. कॉम्प्रोमायज केलो कितें, की कोंकणी भास मेळया ती जाल्यार जेवणा कडेन लिपीन आनी मराठी लिपीन दुसऱ्या लोकांक दवरया, पूण जे कितें कोंकणी मेळटा तितलें तुमकां मेळटलें. आनी अशें जालें. आखांव आमच्या कोंकणी समाजा सगळें केलोलो पयलो विश्वासघात म्हणटा. इतलें सोपोंक ना, आनी दुसरो व्हडांतलो व्हड विश्वासघात आसा. आमी जेन्ना वचत थिंगा मिटींग घेताले, शेकड्यांनी मिटींग घेतल्या आनी आझाद मैदानान अहिरा मैदान मार्गांवाचेर लाखांनी लोक एकठांय जावन असल्योय मिटींगां घेतल्या. खुंयचे एके मिटींगेन खुंयच्या एका लिडरान लिपी विशीं उलोवंक ना. ऑन द कॉन्ट्ररी ते आमकां सांगताले, आमी उलोवंक वयच्या आदी बाबा मातशें सांबाळून घे, हा रोमी लिपी विशीं म्हाका उलयनाका, फकत कोंकणी विशीं उलोवया. आनी आमच्या मनान जर नाचो आमी फकत कोंकणी भास गोंयची राजभास जावपाक जाय म्हणून उलयताले. कोणेनूच आख्खो प्रोपागांडान कोणेनूच न्हय आये हो आनी दुसऱ्या फुडाऱ्यांनी रोमी लिपीची खबर काडूंक ना, न्हय म्हण देवनागरी लिपीची खबर काडूंक ना. जाल्यार अशें आसलें जाल्यार ते डेफिनेशन जे कोंकणी भाशेचें आमच्या कायद्यान केलें, कितें म्हणटा डेफिनेशन ऑफ कोंकणी लँग्वेज, कोंकणी मिन्स कोंकणी रिटन इन देवनागरी स्क्रिप्ट. हे म्हणजे हे कित्याक आयले, हे कोणा वाक्यान आयले, हो असो विश्वासघात. एटलिस्ट हांवें ताका नेम केला इट इज द ग्रेटेस्ट बिट्रियल ऑफ 20th सेंचुरी. आमकां सारके फटयले